अमृत सरोवर येवजणे खाला भाजप सरकारान नितळसाण मोहिमेक सुरवात केल्या. मायमोळे तळ्यात म्हेळे उदक सोडटात खंय. ही समस्या तडीक लायतले अशें आश्वासन थळाव्या आमदारान दिला. आमी सगळे उदकाचे सगळे स्त्रोत निवळ दवरपाक जाय. तळ्याचे पळोवणे वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हळे. पळयात. गोवा तालुक्यांतल्यान, खास करून वास्को मतदारसंघांतल्यान रामसार सायड आसलेले तळे हे क्लीन करपाक घेतला. अमृत सरोवर ह्या मिशनाच्या सकयल आमी गव्हर्मेंट वेगवेगळी तळी करतात. ताच्याच अंडर होय प्रोजेक्ट आमचे आमदार बाब साळकर, राजी साळकर हांणी हो प्रोजेक्ट घेतला. आमचे सगळे कार्यकर्ते बाकी सगळे मेळोन हे सगळें करता, बट लोकांची जबाबदारी ह्या फुडें ते मेंटेन दवरपाची. तर मेंटेन दवरलें जाल्यारूच बरें उरतलें, नाजाल्यार परत तोच प्रकार जातलो. म्हाका दिसता सगळ्यो वॉटर बॉडीज आमी क्लीन, नीट आनी सांबाळून दवरपाच्यो गरज आहा. तें काम म्हणजे मोदीजी पासून पुराय देशभर एवरी डिस्ट्रिक्टात 15 75 सरोवर करपाक सरकारान सुरवात केल्या. गोंयांतूय बी आमी 75 ते नॉर्थाक, 75 सावथाक हे सरोवर क्लीन आनी नीट करता. तेचोच एक भाग होय गोंय तळें जें आहा तें घेवपाचें. सामाजीक न्याय सप्ताह हो चालू आसा आनी ताच्या अंतर्गत पार्टीन आमकां विविध कार्यक्रम दिला. आमचे क्लिनिनेस ड्रायव्ह जालो, स्थापना दिवस जालो, मागीर काल किसान मोर्चाचो कार्यक्रम जालो, एसटी मोर्चाचो जालो. आतां आमी खंय तरी वॉटर बॉडीज ज्यो आसा त्यो क्लिनींग करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. ताच्या खातीर हो एक कार्यक्रम आसा. आमी हो सगळे तळे व्हडल्या प्रमाणार क्लिनींग करपाचें आनी एक नॅचरल वॉटर बॉडी मेंटेन करपा खातीर डब्ल्यूआरडी प्रपोजलूय घाला. सरान तो एक्सेप्टूय केला. अरावंड 1 कोटी रुपया सँक्शनूय जालें. म्हाका दिसता बाय the month and तोय स्टार्ट जातलो. पूण आज जो आमकां पार्टेन कार्यक्रम दिल्लो, त्या कार्यक्रमा खातीर आज आमी हांगा सगळे जमल्या आनी जाता इतलें क्लिनींग करून आतां फुडें पावसूय येता तेन्ना वॉटर फ्लडींग जावचें न्ही खंय वास्को सिटीन, ताच्या खातीर हो एक ड्रायव्ह आसा. दाजीबाब, एक काम हातीत घेतला, पण हें मेजर काम हे आहा ते सिवरेज हांगा जे आहा ते उदीक सोडटात, सो त्याच्या बद्दल कितें चिंतलां? Because सिवरेजाच्या पंपींग स्टेशनाचें कोंकणीला कडल्यान आमी एनओसी घेवन प्रपोजल घालून तोय बी हें जालें, म्हणजे तोय प्रोसेस सुरू जालो. म्हणजे एक सायमल्टेनियसली सगळे प्रोजेक्ट एका बरोबर स्टार्ट जातले, म्हणजे सिवरेज आनी हें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली.